आई बाबाचे टेन्शन जाते आता सगळ्यांचे मात्र हो हो आपल्याला लिहिलं मान कळल्या कशी मान कशी करतो कितें केल्ले चड चड केल्ले हां जाता Bikin aku ya. Benci deh. Bodoh itu.
सगळ्या जाणांक खूप खूप शुभेच्छा. रक्षाबंधनाक दर वर्साक गोंयभरांतल्यो म्हज्यो सगळ्यो भयणी म्हाका राखी बांदपा खातीर खासा करून म्हज्या घरा कडेन येता. आज सकाळच्यान मोठ्या प्रमाणात सांखळे आनी पुराय परिसरांतली सगळीं जाणां राखी बांदपा खातीर आयिल्ल्यो. म्हज्या गोंयच्यो सगळ्या भयणींक हांव रक्षाबंधनच्यो खूप खूप शुभेच्छा व्यक्त करता. रक्षाबंधनच्या ह्या पवित्र सणाच्या दिसा भयणीचें रक्षण करप हें परम कर्तव्य आनी मुख्यमंत्री म्हणून गोंयच्या म्हज्या मोगाळ भयणींचें सगळ्यांचें रक्षण करप हाच्या खातीर म्हजें सरकार हें सदैव तत्पर आसतलें. आमी भयणीच्या रक्षणाच्या खातीर मागीर सोशल सॅक्टरांतल्यो स्कीम आसुनी किंवा होम सॅक्टरांतल्यो स्कीम आसुनी त्याही ती गृह आधार आसतली, लाडली लक्ष्मी आसतली किंवा आमच्या विधवा भयणी खातीर काडलेली वेगवेगळ्यो बाकीच्यो येवजण्यो आसतल्यो. हाज्या सदोदीत आनीकूय फुडें व्हरपा खातीर आमचें सरकार कार्यरत आसतलें. तेन्ना वुमन सेफ्टी येता ते आमच्या खातीर प्रायोरिटी आसता. तेन्ना ती पिंक फोर्स आसतले किंवा बाकीचे वुमन सेफ्टीच्या बाबतींत घेतलेली सगळीं डिसिजनां आसतलीं. हाज्या खातीर आमचें सरकार हे सदोदीत तत्पर आसतलें. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन महिला भगिनीचें रक्षण करपा खातीर आनी गोंयची सेवा करपा खातीर संद मेळची हीच सगळ्यां कडेन मागणी. परत एकदा रक्षाबंधनाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. नाव स्वाती मायणेकर. हांव गेल्ली दोतोराचो जो प्रवास आमदारकर आसा पळय तेन्नाच्यान राखी बांदपाक सुरवात केल्या आनी आमच्या मतदारसंघांतल्यान सगळ्यो महिला आसात ज्यो मुद्दम राखी बांदपा खातीर दोतोराक येतात. कित्याक तर दोतोरान बऱ्यापैकी महिलां खातीर स्किमी काडल्या. जावं स्किमीचोच विशय ना तर आपुलकीचें एक नातें निर्माण केलां. सगळ्या बायलां बरोबर इतके एटॅच आसा जे भयण भावाचें नातें आसा तेंच आमच्या बरोबर सीएमाचें आसा. तांचो प्रवास आमी सगळो पळयलो. आमदार पळयले, सभापती पळयले, सीएम पद पळयलें, पूण तेंच्यांनी आमकां केन्नाच दुजो भाव केलो ना. जे तेंचो पोजिशन सुद्दां हाय आसलें तरी आमचे कडेन तितकेच प्रेमान आनी तितकेच म्हणजे आतुरतेन आमची वाट पळयता ते. म्हणून ह्या रक्षाबंधनाक हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या महिलांचो एक म्हणजे जो एक आमचो उत्सव कसो आमी मनयता. आनी त्या निमतान आमकां दोतोर सदांच हांगा उपलब्ध आसताच. पण राखी बांदपा खातीर आमी स्पेशल सगळी वाट पळयता दोतोराची. जे कोणी बरोबर आमकां तेंच्या बद्दल एक आदर आसा आनी तेंच्यांनी जें आमच्या बरोबर नातें निर्माण केलां पळय भावा भयणांचें तें आमी सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सीची फूल बायलां ह्या दिसाची वाट पळोवन आतुरते कोण कोणाक मॅसेजी दिवन आनी कोण कोणाक फोर्सान आपयना. पूण आपूण व्हॉलंटियरी येवन हांगा फक्त इतकीच मॅसेज आसता की सीएम इतक्या टायमार उपलब्ध आसतले. पूण सकाळच्यान बायलां हांगा येवन तेंचे म्हणजे अशें आपुलकेच्या नात्यान राखी बांदता त्या बद्दल हांव म्हणजे अशें एक बरें मनान दिसता. हांव दोतोराक इतकें आवडटा की तेंची उदरगत हेच्या पेक्षा बरी जावं आनी तेंचे फुडले वाटचालीक बरें आयुश्य लागो तेंकां. आनी तेंची जी कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या जावं गोंयभरच्या महिलांक जे स्वयंपूर्ण गोंय करतना महिलां खातीर प्राधान्य दिवन पळय तेंच्यांनी महिलांच्यो अडी अडचणी ज्यो खंयसरूय खंयी आसूं जे बायलेचेर कसलोय इश्यू आसत जाल्यार तो सॉल्व केल्या शिवाय दोतोराक कशेंच सूख लागना. महिलांक प्राधान्य पयलीं दिता म्हणून दोतोराक खरेंच हांव तांकां म्हणजे अशें मनांतल्यान धन्यवाद करता. कित्याक बायल फुडें सरपाचें आसत जाल्यार कोणाचो तरी पाठिंबो आसचो पडटा. आनी सांखळेंच्यान जर आमकां सामकोच सीएमाचो म्हणजे खूब फाटबळ आसा. सर फुडें म्हणटा पळय तें उतर मनाक लागता आनी सगळीं बायलां आमी एका नेटान काम करता. ह्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी येता देंवता म्हणजे सगळीं कॉन्स्टिट्युएन्सीची बायलां आसा ती कोण कोणाक अशी फोर्सफुली करिना. आपुणून सगळीं एटॅच आसा डॉक्टरा कडेन. आनी दोतोरांक म्हाजो इतकोच मॅसेज आसा की सगळ्या आतां हे इलेक्शनाच्या प्रोसेसान सुद्दां तुमकां जर गोंयभर भोंवपाचें आसत जाल्यार तुमी सुशेगाद करा.
पण आम्ही हांगा सांखळेंतलो तरी आसा तो सगळो महिलांच्या कांद्यार भार घेवन सगळीं जाणां आमी एके झुटीन काम करतलीं आनी परत एकदां आमी दोतोराक निवडून दितलीं आनी आमी दोतोरा फाटल्यान सदांच कायमची आसतलीं हे 2 शब्द सांगता. देव बरें करूं. म्हजें नांव योगिता उदय हळदणकर. आयज रक्षाबंधनाची तुमकां शुभेच्छा सगळ्यांक. आनी आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हो आमदार आनी गोंय राज्याचो CM. आमचे सगळे अशे जी कडल्यान आपुलकी आहा आमकां सगळ्यांक की म्हणून आमी आयज सगळीं सांखळे कॉन्स्टिट्युएंसी बायलां एकठांय जाल्यार की ताका राखी बांदपाक हें आमचें नशीब की आमी हेजे कडल्यान CMाक राखी बांदता म्हणून दोतोराकूय बीन खूब खूब शुभेच्छा रक्षाबंधनाची. सगळे जाणां हॅपी रक्षाबंधन म्हणा. 1 2 3 म्हणटा. 3 आणि एकदा 1 2 3.